कालच्या दिसा आम्ही अनेक सिरीज आरंभ केले देवाच्या उतरावैर अर्थ हांगासर काल विंचून काडले उतर मार्काच्या वांजेलांत पहिलो अध्याय 15वें वाक्य वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बोदला आनी बरी खबर सत्मना। कालच्या दिसा हाच्या वयर मनात एक बाब कॅनोट बरपोजा आनी आमकां नियाळांनी अर्थ दिला आनी हाजोच मुखलो भाग ते आज मुखारसून व्हरतले। आता वेळ भरती जालो विशयांत आमी प्रस्तावन काल उलयल्या ते प्रस्तावन मात वेळ भरती जालो म्हळ्यार आमचो वेळ न्ही आतांचो वेळ आयच्या दिसाचो वो वेळ रायट नाव टायम इज फुलफिल्ड पूण आतांचो वेळ म्हळ्यार देवान आमकां फावो केल्लो वेळ देव कृपेचो वेळ देव मोगाचो वेळ देवाच्या आशिर्वादाचो वेळ आनी देवाच्या सर्व बेसावांचो आनी कृपे देण्याचो वेळ भरती जालो। आता वो वेळ भरती जालो कित्याक म्हणलें सवाल हे कालच्या दिसा आमी ह्या विशयांत उलोवना खाली भरती जालो म्हणल्या विशयांत सांगलें वो कित्याक भरती जालो की म्हळ्यार ह्या वेळार आमी देवाच्या आशिर्वादा प्रमाणे जावं दे देवाच्या कृपे प्रमाणे जावं दे थोडे संगती आमी ह्या जिवितांत जायचे। आमी आतां पळोवंक गेल्यार ह्या कुडीक ही कूड जीवराज्य जाला ऑक्सिजन आम्लजनक म्हणटा ते बारीक गरज ऑक्सिजन आसल्यावरूय आमची कूड जीव आसा त्या देखून हे ऑक्सिजन ही एक देवाची विशेष कृपा कित्याक म्हळ्यार धर्मार्थ मेळटा आमकां वेंटिलेटरार हे ऑक्सिजन बेड्डार गेल्यार कळटा एक ऑक्सिजनाचे मोल कितले आनी डिमांड कितलो म्हणून देवा करगांव कोरोनाच्या वेळार 12 जाणांक हे कोणाक वेंटिलेटर बेड्डार या ऑक्सिजन बेड्डार गेल्यार कळीत आसा कितले बिल्ल जाता तर 50, 60, 70 कितलीं वर्सां आमी जियेता तर कितले आमी देवा मुखार ऋणी जावन आसा कितले आमी देवाक लेख दिचे पडटा खाली ऑक्सिजना खातीर उरलें कांय न्ही देखून कशें ऑक्सिजन ह्या कुडीक जीव दिता तशेंच देवा आनी आमच्या मदलो संबंध आमी आत्म्याचे कायदे म्हणयात द स्पिरिच्युअल निड्स ऑफ आवर लायफ द स्पिरिच्युअल निड्स ह्या देवा आनी आमच्या मदल्या ह्या संबंधाक आनी एक जीव दिवचे खातीर मागणें त्या देखून मागणें निरंतरी इट इज 24 hours तूं न्हिदे या न्हिदेन गोरे या स्वप्नां पळय न्हिदेन या तुका न्हीद पडना जावं हे रातीचे सन्निवेश दिसाक तूं खंयच्याय कामान मेतेर जा या काम नासतना वगस बस या कोणाक कुमो करूंक वस या कोणा तावन कितेंय अडकळ या काले म्हणटात तुज्या जिवितांत खले एक कोणा तावन एक विरोधपण येवचे सन्निवेश खंयचे सन्निवेश मागणें 24 hours प्रोग्राम इन लायफ त्या देखून जेजून ताचे आमच्या बापा मागणें शिकयतना ते द प्रोग्राम ऑफ द होल डे 24 hours प्रोग्राम देखून मागणें ह्या जिवितांत आमी जावचो वेळ वो करचे न्ही मागणें करचो वेळ न्ही ते मागणें करता आमी मागणें सुरू जल्माला दिसताना आमच्या आवय बापाय करना आमी आयकून तसो त्या आमकां ल्हान जल्माल्या वेळार आमकां म्हणूंक कळना लायक आतां समजना समजोवचें ना पूण मागणें आमी करना मागणें भरपूर बाबा पवित्र सभेन मागण्यांक कांय उणें पडना मागणें लेखाच्या की चड पवित्र सभेन जावना पवित्र सभेंत फिरगजेंत वाड्यांत पुणशेंत बजिलिकांत मागण्यांकय बरगाल येवना पूण मागणें जाल्लें भारी अप्रूप देखून मागणें करचें आनी मागणें सांगचें ह्या मागणें वाचची एक गजाल न्ही ते ल्हान प्रायर वय भुरग्या प्रायर वय भुरग्यां प्रायर कशें भुरगीं हर एक संगत तांच्या आवय बापाय कडेन या कोण तांची जबाबदारी घेता तांच्या कडेन विचारतात ते भुरग्यांचे हक्क भुरगीं आसचीं ती विचारूंक भुरगीं दिवंक न्ही आसची पूण एक फावटी आमी भुरगीं प्राय उतरून एक भुरग्या प्रायाचे मेटांत काडन आमी एक आमच्या जिवितांत काले म्हणटात एक जबाबदारेच्या प्रायक आयल्या त्या जबाबदारेच्या प्राया वेळा जावंक बरो 25 वर्सां 30 वर्सां 40 50 60 70 ह्या प्रायर आमी म्हणटा एडल्टहूड म्हणटा ह्या 18 वर्सां उपरांत एडल्टहूड सुरू जाता आमच्या मनशा जिवितांत ह्या वेळार आमी तातूंच आनीकी देवा कडेन मागचें आनीकी देवा कडेन विचारचें देवा कडेन मात न्ही जेजू कडेन मोरये कडेन सांता भक्तां कडेन पात्रोन सांता कडेन आमकां सड्ड एक फेवरेट सेंट म्हणून आसता आमचे मोगाचे सांत सांतीण आसता तांचे कडेन आमी आनीकी देवा सांता भक्तानो ह्या मोरये आमकां तें दी म्हणून मागलें जाल्यार आमचो वेळ भरती जावना आनीकी भरती जावना त्या देखून जेजून केदाळा वेळ भरती जालो म्हळें द टायम इज फुलफिल्ड म्हणे when Jesus spoke of the time is fulfillment, the time to become prayer, not the time to make a prayer. Time to become prayer is a must.
25-30 वर्सां जाल्ल्या उपरांत ताचे पयलें व्हरना भुरगे प्रायर गरजना ते जावं की जावचें ना भुरग्या प्रायर आमी मागणें करते रावचे आतां हर एक आमी केल्ले मागणें म्हळ्यार बिकम प्रायर म्हळ्यार कालें हर एक मागणें आमच्या दिसपडते जिवितांत आमी तें जाय जाय देखून मागण्याचेर आमी नदर घालीची आमचे मागणें कितलें नितळ आसा पळय यू हॅव टू प्युरिफाय युअर प्रेयर जेजून हें केल्लें ताणें तेंपल शुद्ध केलें म्हळ्यार तेंपल शुद्ध केलें म्हळ्यार पत्रांनी बांदिल्लें तेंपल न्ही ताका आमच्या कामागारांक घालून कूल दिवन करयात ताणें तेंपल शुद्ध केलें म्हळ्यार हें रक्त मांसाची कूड हे मस्त जाण आनी समजना ताणें म्हळें हें तेंपल तुमी मोडा 3 दिसांनी उबारतलो म्हळें येजूदेवानी ह्या ताचे विरोध आसले चिंतलें कालें त्या वेळार तो उलयता हें पत्रांनी बांदिल्लें तेंपल म्हणून देखून ते म्हणाले 44 वर्सां गेल्यांत हो घालें 3 दिसांनी बांदता म्हणून तांकां तें पिशेपण दिसलें या देव निंदा दिसलें आनी कितें दिसलें की मनीस अर्थ करून घेना जेजून देवाळ शुद्ध केलें म्हळ्यार पात्रांनी बांदिल्लें देवाळ शुद्ध करूं ना तें ताचे मिसां न्ही ताका गरजे ना तें जेजून देवाळ शुद्ध केलें म्हळ्यार हे रक्त मांसाची कुडी आनीकी मागणें जावना तांच्या जिवितांत मागणें पयलें जायचें टायम वेळ भरती जायचे जाल्यार देवान नेम येरलेलो वेळ ह्या जेजूच्या पयल्या शर्मावांत वेळ भरती जालो म्हणून जाल्यार मागणें जावचो वेळ म्हळ्यार अर्थ कालें म्हळ्यार दिसपडते जिविताचे हर एक संगत एवरीथींग ऑफ दीस लायफ एवरीथींग ऑफ युअर डेली लायफ डू इट प्रेयरफुली तुका उलयताय टॉक प्रेयरफुली तूं चिंताय यू आर थिंकींग समथींग थिंक प्रेयरफुली तूं कितें बगताय यू आर फिलींग समथींग बगणा घालिंग आसात ती फिलींग फील इट प्रेयरफुली तूं कितें करूंक वेताय काम करूंक वेताय डू दॅट वर्क प्रेयरफुली हर एक एवरीथींग यू डू विथ द पावर ऑफ द प्रेयर तें मागणें जावचें जर तर तूं कोणा विशयांत चिंताय चिंत्या तुका ते चिंता चिंता नंतर राग येता थोड्या जाणांक मनीस तांचो विरोधी मुखार आसा जें म्हणना चिंतल्या नंतर थापतात तें कित्याक म्हळ्यार त्या विरोधाचे मिस्टेक कांय ना विरोधी विरोधाचें काम करता विरोधी आसत तूं ताचे विरोधपणाचें काम करूं विरोधी आसत तुका जाय जाल्यार म्हाका जाय जाल्यार काम करूंक जाल्यार ताका विरोधी म्हणटा इश्ट म्हणटा मोगाळ इश्ट म्हणटा देखून आतां एक दाखल्या हांवें दिवचें विरोधी आसा एकलो जाय जाय म्हणून विरोधी हट्टारपणान विरोधी म्हणून चिंत्या ज्ञानारपणान विरोधी न्ही जाय जाय म्हणून विरोधी चिंत्या तूं आतां ताचे विशयांत चिंताय ताचे विशयांत तिचे विशयांत चिंताय जर तर तूं मागण्याच्या बळान चिंत विरोधपणी गेले तुझे तुवें भोगचे विरोधपणी गेले आनी विरोधी म्हणलोय गेलो थंय कोणी ना थंय एकलो आसा या एकली आसा तुज्या जिवितांत मागण्याच्या बळान तुवें चिंतिनातल्या वेळार तो विरोधी न्ही आतां तोच मनीस या तीच मनीस तूं मागण्याच्या बळान चिंतल्या कुडले तो मनीस ताका जाय जाल्लें करता या सांगता या तिका जाय जाल्लें करता या सांगता तितलेंच कितले फरक येयले पळया कितली आमची तकली आमी पाड करता आमकां विरोधी आहात आमकां अडखळी घालतले आहात आमकां आमचे सुखी सोदून काडटले आहात आमकां बेश्टयतले आसात आमकां कालें दमून धरतले आसात आमकां आडपाय दितले आसात आमकां नश्ट करतले आसात आमच्या जिवितांत आमकां कश्टार घालतले आसात आनी ह्या जिवितांत आमकां भे आसा करतले आसात निराशपण आसा सांगिल्लें आसा मुस्तारान सांगिल्लें आसा म्हज्या जिवितांत अशें जालें जाल्यार हाचे निमती इचे निमती अंचे निमती ओ कितल्या जाणांक गुन्यांवकार केला मनशांनी ब्लेम गेम म्हणटात द बेस्ट गेम इन दीस लायफ वेर एवरीबडी इज विनिंग इज द ब्लेम गेम दुरसोंचें ते हाणें सुरू केलें कोणें तें आदाम येवेन सुरू केलें दुरसोंक एकामेका अजुनूय त्या दुरसोण्यात आसा जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत मागणें जावना देखून टू बिकम प्रेयर is the first and the fundamental thing in our relationship with God. तो आनीकी दिसपडते सांगत मागण्याच्या बळान मागण्याच्या प्रभावान आणि मागण्याच्या सक्तेन पळयनाय घेनाय आणि कार्याक देवानाय इफ यू डू नॉट डू युअर डेली थिंग्स with the prayerfully, if you do not speak prayerfully, if you do not think prayerfully, if you do not feel prayerfully, then you are wasting your life. You are wasting time in prayer. एवढा सोडचे कितले जाण मागणे करण्याचो वेळ पाड करतात कित्याक म्हळ्यार तांकां मागणें म्हळ्यार ताणें चिंतचें देव एक एजंट म्हणून देव एक एजंट त्या देखून ह्या एजंटा कडेन सांगचें ते इन्शुरन्स कंपनींत आमी प्रिमियम बांदता ते प्रिमियम आमी बांदचे 1000 आखरेक मेळचे कितले 1 लाख देखून ह्या देवाक तुका इतले दिता देवा तुका इतले 100 की 200 रुपया 500 रुपया 1000 या 2000 या 10000 दिता तूं आमकां 1 लाख की 10 लाख त्या रितीन मागणें गेलें जाल्यार ते बेजारायची गजाल तुजे वेळ देवा निर्मिल्लो वेळ तुज्या जिवितांत येवना त्या देखून तूं पयल्या सुवातेर दिसपडते जिविताचे हर एक सिंगती मागण्यान पळय चिंत्या आतां थोड्या जाणांक तांच्या जिवितांत राग आसा बोगसूंक साधना करेक्ट ताणें सांगचें म्हाका बोगसूंक तूं जायना थोड्या जाणां तांचो टेम्पर कंट्रोल जायना ते म्हणचे कसो राग येता म्हण कळना
कसो टेम्पर आमचो कंट्रोल करचो म्हूण कळना कशें एक थोड्या मूड पाड जावची खंयच्या वेळार आत्तां आसोन आसलें आनी अर्दे वर उपरांत आमचें मूडच गेलें मागीर खंय बेजारांत या दुखांत या रडण्यान बुडलीं हे पुरा कित्याक हे दिसपट्टे जिविताचे संगती जातात कित्याक म्हळ्यार तुजें पाड जाल्लें मूड तूं मागण्याच्या बळान पळयनाय तूं मागण्याच्या बळान पळय ते मूड येना पाड जाल्लें ना खंयचें येना तुज्या जिवितांत कोणाचो उडास काडटा तुका राग येता जाल्यार तो राग तूं मागण्याच्या बळान पळय राग येयल्यान बेजार ना थोड्या डिप्रेशन म्हळ्यार एक विशेष बेजार आहे कठीण द डीप सॅडनेस म्हणटात थोड्या डिप्रेशन थोडे जाण वखदां ही करतात थोडे दाक्तऱ्या कडेन वतात आनी कावन्सिलर या सायकियाट्रिस्टा कडेन वतात डिप्रेशन न्ही जाल्यार तुजें डिप्रेशन तूं मागण्याच्या बळान पळय त्या मनशाक राखचें न्ही डिप्रेशन जाता रे त्या पळोवन जावचें ना पूण बेजाराय सुरू जाताना तूं तुजी बेजाराय तूं मागण्याच्या बळान पळय ते बेजाराय ना तें कितें आसा की म्हळ्यार तूं कितें बेजाराय म्हणून तुज्या जिवितांत जाल्या पळय मागण्याच्या बळान तें जावना देखून ती बेजाराय जाल्या ह्या जिवितांत बेजाराय जावं रडणें जावं आकलास जावं आनी कालें खंत जावं आनी भें जावं दे स्ट्रेस तें बारी एक विशय स्ट्रेस म्हळ्यार वत्ताड या टेन्शन या स्ट्रेस तो मस्त शिकपा न्ही शिकप ना तेलें स्ट्रेस हांव म्हणचे ह्या जिवितांत स्ट्रेस ना दीस लायफ इज नॉट स्ट्रेसफुल म्हणल्यार उरलें ताणें म्हणजे खाल उलयताय स्ट्रेस इज पार्ट ऑफ दीस लायफ तांच्या लेकार भोवशा बूक लागता ते स्ट्रेस न्ही ताका म्हणटात डायजेस्टीव डिमांड ते एक डिमांड थान लागता इज अ डिमांड इज नॉट स्ट्रेस स्ट्रेस म्हळ्यार ह्या जिवितांत हर एक संगत तुवें मागण्याच्या बळान घेनातल्या वेळार ते एक वत्ताड जाता तुका थोड्या जाणांक तांचें कामांत स्ट्रेस थोड्या जाणांक तांच्या घरा आशिल्ल्या मनशांत स्ट्रेस थोड्या जाणांक तांच्या काजारी जिवितांच्या सांगातींत स्ट्रेस थोड्यांक तांची भुरगीं स्ट्रेस भुरग्यांक थोड्या भुरग्यांक तांचे आवय बापाय स्ट्रेस देखून ह्या जिवितांत खंयचेय स्ट्रेस या वत्ताड म्हणून ना वत्ताड कित्याक म्हळ्यार तूं मागणें जावं तूं मागणें जाव हर एक संगत मागण्याच्या बळान पळय हे सुरू करीचे आमी हर एक आतां तुका ह्या वेळार चिंत्या आतां म्हाका ह्या वेळार म्हाका एक विशेष रितीची निराशा भोगता खंयच्याय विशयाचेर निज विशयाचेर निराशा भोगता म्हणजे सूख नासता निराशा भोगता जाल्यार ती निराशा मागण्याच्या बळान पडयल्यार थंय आशा मात्र आसा खंयची आशा आसा खंयची आशा ना ती ते एक देवाची विशेष कृपेची एक सन्निवेश हांव आसा करता त्या देखून ह्या जिवितांत देर आर नो प्रॉब्लेम्स इन दीस लायफ थोडे जाण आसता सांगिल्ल्या कडल्या ह्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स ना समस्या ना म्हणल्यार आसतात जालां घालेंक म्हळ्यार ह्या जिवितांत आशिल्ले सन्निवेश आसा देर आर सिच्युएशन्स इन दीस लायफ बिकॉज यू हॅव नॉट बिकम प्रेयर यू कन्वर्ट सम सिच्युएशन्स एज ए प्रॉब्लेम ह्या जिवितांत तुका 100 समस्या येवन दी समस्या या डिफिकल्टी या कष्ट या अनवरां येवन दी जर तर तूं मागण्याच्या बळान आसाय जाल्यार इट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू बिकम समथिंग विच गॉड वॉन्ट्स यू टू बिकम त्या देखून मागणें जिवितांत आमचे घट्ट दर्जे इट इज निरंतर मागणें प्रेयर इज नॉट एन एक्टिविटी खंयसरी पवित्र पुस्तकांत मागणें एक काम एक्टिविटी जावन गेला आमी मागण्यांक एक वेळ फिक्स केला म्हाका असो येवचें थोडे जाणांकर सांजे तेरसाचे जाल्यार करंट वचाचें कित्याक म्हळ्यार करंट आसतना तांचे सिरियल आनी कालें की कामां जातात करंट गेल्या कुठलें आतां कालें करचें ते इन्वर्टर ना जनरेटर नासल्यार मागणें सुरू केलें कल पिशेपण म्हणना मागणें तूं तेर्स कर सकाळींची बेटवणी कर या भुरगीं तांचे शिकाप लिसांव करून दी आनी कितें रांदपाच्या कुडान तूं मग्न जा या धन पुसचें झाडचें घरा भितर घरा भायर तोटांत हांगा खंयच्याय कामान तूं मग्न जा हर एक काम तूं एक मागणें जावन मागण्याच्या बळान करताय जाल्यार ते तुजी बाचावी ते तुजे साल्वासाव आनी ते तुजो विशेष अनुभव देखून वेळ भरती जालो मागणें जावचो to become prayer in your life when you become prayer everything is salvation त्या देखून कोण मागणें जाल्यात तांच्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स नात तशें म्हळ्यार प्रॉब्लेम येनात गे हजारांनी येवंक पुरो 100 येवंक पुरो बट इफ यू हॅव नॉट बिकम ए प्रॉब्लेम यू हॅव नो प्रॉब्लेम विथ एनी प्रॉब्लेम मस्त जाणांच्या जिवितांत तांचे समस्या आयिल्ल्या कुठले प्रॉब्लेम्स आयिल्ले कुठले गडबडतात काले की म्हळ्यार दे देमसेल्स आर ए प्रॉब्लेम इफ आय माय सेल्फ इज ए प्रॉब्लेम आय माय सेल्फ ए प्रॉब्लेम जाल्यार एवरीथिंग आय विल मेक इट प्रॉब्लेम एवरीथिंग ब्लेसिंग ऑल्सो आय कॅन मेक इट ए प्रॉब्लेम देखून मागणें जाल्ल्या कुठले I will never ever become a problem. No matter how many problems I come across in my life, I face in my life. देखून हे गरजेचे that I become prayer. म्हळ्यार हर एक दीस पडते आतांच्या जिविताचे हर एक संगत खंयचेय जावं दी कष्ट म्हूण बघता अडकळी दूख म्हूण बघता रडणे म्हूण बघता निराशा म्हूण बघता आकलास म्हूण बघता बेजाराय म्हूण बघता नश्ट म्हूण बघता
कितेंय जावं कशेंय जावं खंयचेंय जावं हर एक मागण्याच्या बोळान मागण्याच्या रूपान एवरीथिंग कंडक्ट प्रेयरफुली एवरीथिंग ऑफ युअर लाईफ डू इट प्रेयरफुली एवरीथिंग यू डू इट विथ द पॉवर ऑफ प्रेयर युअर लाईफ बिकम्स ब्युटिफूल आणि तुवें मेल्ल्या उपरांत सरकार वेचे राखची गरज ना कित्याक म्हळ्यार ह्या जिवितांत तो सर्ग तूं आसा करताय मागणे जाल्ले सरकार आसात चिंत्या तांच्या जिवितांत हजार अडकळ येवंक पुरो जेजूच्या जिवितांत आयिल्ले बरें एक वाटेन फारिजेव शास्त्रींचे विरोध पण आनी एक वाटेन साधुसेव ताका कशें लागाड काडचे म्हणून आनी कोण खंयच्या रितीन ताचे विरोध गुटमळ करतले हजार अडकळ आनी अडचण ह्या जिवितांत आसल्यार जेजू ताच्या सगळ्या जिवितांत मागणे जाल्ल्या वरवीं आक्लासाचो निंदेचो आनी नालिसायेचो खुरीस म्हूण नासलो जेजूच्या काळार खंयच्या वेळार जेजूक त्या खुर्सार किळयले विशेष सालवासांवांची जरी जाली खुर्साचे बोळ ह्या संवसारांत जावं दी सरकार जावं दी खंय ना खुर्सा तितले बोळ अदीक हातेर ह्या जिवितांतच ना आदीं ना आतांय ना आनी मुखार आसचें ना कित्याक तें जेजू मागणे जाल्ल्या वरवीं नालिसायेचे निंदेचे आनी आक्लासाचे म्हणून पोरण्या तेस्तामेंतांत खुर्सा विशयांत उल्लेख केले एक जेजू म्हणलो मागणे जाल्लो आपल्या जिवितांत जेजू सुरवेर तावन अखेर पर्यंत मागणे जाल्ल्या वरवीं सकड आक्लास निरास आनी नालिसायेचे हातेर आशिल्ले सालवासांवांचे सुडकेचे सोडवणेचे आनी विशेष देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरिल्ले आज एक हातेर जालें दिसपडत्या जिवितांत एक बोळादीक हातेर आमकां जेजून ताच्या खुर्साच्या मरणा मुखान फावो केले त्या खातीर मागणे जावचो वेळ आतांचो वेळ ही घडी मागणे जावची वेळ हर एक मागणे हांवें जाय देवाक सांगचें न्ही तें कर हें कर समाधान दी देवा एकवट दी देवा आमच्या मदें सोडदोड दी सोडदोड करचें एक मोन दी देवा आमकां राग देवा सांबाळ देवा हे बरें देवाक सांगचें न्ही हें सगळें आमी करीचे कित्याक म्हळ्यार तें ताका म्हणटात मागणे जावचें वेळ भरती जालो मागणे जावचो वेळ भरती जालो ह्या उतराचेर आनी मागणें कशें आमी जावचें आमच्या जिणेंत ह्या विशयार आमकां शिकोवन दिल्या मानद बाब कॅनोट बरपोजा तुमकां सर विक्षाका तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सडीत आनी सडीत आसल्या देवाच्या उतराच्या वयर मुखल्या ताणी दिवच्या नियाळाक तुमी राखून रावा खंडीत जावन मुखल्या एपिसोडांत आमी सडीत आनी सड असले विशय तुमच्या मुखार हाडटले हांव तशेंच कॅथोलीक पळय सभेच्या शिकवणेन तीर रावा इगर्ज माते सांगात रावा कित्याक आज आमच्या आनी तुमच्या तसल्या बावडत्यांची गरज मात एक सडीत गरज आसा देव सोल्ट